मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपेंतलीं मोतयां पांयशीं सादर करतां. पांयशीं नाबाद. क्रिकेट खेळांत खंयच्या तरी खेळगड्यान 500 रन काडून नाबाद उरला वय म्हाका खबर ना. आसूं येता. 2018 वर्सा शिंपेंतल्या मोतयांची सुरवात जाली आनी आज हे 500 शिंपेंतलीं मोतयां सादर जाता. हें कोणाक लागून जाता? तुमकां दिसता तें म्हाका लागून जाता, कित्याक हांव तुमकां दिसता. पूण हें म्हाका एकल्याक लागून जायना. हाच्या फाटल्यान जायत्यांचो घाम आसा, वावर आसा आनी तांची देणी आनी ताकत आसात. हे रेकॉर्डिंग करपी दादा आसा, ताका आमी दादाच म्हणटा. तळमळीन तो तें सगळें चित्रां काडटा आनी मागीर तें रेकॉर्डिंग करता, उजवाड पळयता, आवाज पळयता, हें सगळें करता. मागीर तें एडिटींग करपी मनीस आसात, ते मागीर प्रसार करूंक जाय, चॅनलाचेर वचूंक जाय, युट्यूबाचेर वचूंक जाय, ती पळोवपी मनशां आसात. म्हणजे एक पंगडाचो वावर, टीम वर्क. जशें क्रिकेटान एक टीम जिखता. फुटबॉल मॅच म्हणा नाजाल्यार हॉकी म्हणा, हे सगळे टीम गेम. कोणें गोल मारलो त्या मनशाक लागूनच कितें टीम जिखली अशें म्हणूंक जायना. वय ताणें फुडाकार घेतलो आनी गोल मारलो जायत, पूण दुसऱ्याचो घाम तितलोच गरजेचो. म्हणजे ही शिंपेंतलीं मोतयां 500 आज सादर करतना आमी सगळीं CCR टिवींतलीं एक पंगड कसो हो वावर करता. देखून हांव देवाक आर्गां दितां आनी तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमी शिंपेंतलीं मोतयां पळयतात, तुमी तीं आयकतात आनी तुमी ताची प्रतिक्रिया दितात, चड करून युट्यूबाचेर. आनी हाका लागून आमची उमेद वाडटा. आज तुमकां हांव एक काणी सांगूंक सोदतां. सदां काणी सांगता, आज एक काणी सांगूंक सोदतां. ती हतीची आनी माकडाची. एका रानांत एक हती आसलो आनी एक माकड आसलो आनी दोगूय जाण बरे इश्ट. एक दीस तांचो वाद जालो. हती म्हणूंक लागलो, हांव तुज्या परस व्हड. आनी माकड म्हणलो, तूं कुडीन व्हड जायत, पूण चलाकेन तकलेन हांव तुज्या परस व्हड. असो तांचे मदें वाद जालो. शेवटी मागीर तांणी दोगांनी थारायलें, हो आमचो वाद मिटना. चल, ह्या रानांत एक घूग आसा, ताका गुगूम अशेंय म्हणटात. जावं, त्या घुगी कडेन आमी वचुया आनी आमचो वाद मांडुया आनी घूग मागीर निर्धार दिवं. ते त्या घुगी कडेन गेले आनी हतीन आपले विचार मांडले आनी माकडान आपले विचार मांडले. घुगेन हें सर्व दोळे धांपून आयकून घेतलें आनी मागीर म्हणलें, बरें, आतां पयस एक कडेन वचा, अमक्या गांवांत वचा, थंय एक रूख आसा, त्या रुखाची थोडीं फळां घेवन म्हाका घेवन हांगा येयात आनी मागीर तुमचे मदलो कोण व्हड, कोण श्रेश्ठ, कोण कनिश्ट हें हांव सांगतां. हती आनी माकड दोगी जाण भायर सरून गेले. वेता वेता फुडें वाटेर वेताना एक न्हंय मेळ्ळी आनी न्हंय बरी व्हडली आसा. आतां माकड चिंतूंक लागलो, न्हंयचे पलतडी आतां कशें वचप? रूख तरी न्हंयचे पलतडी आसा, कशें वचप? तेन्ना हती ताका म्हणटा, चल म्हज्या फाटीर बस, हांव तुका पलतडी व्हरतां. माकड हतीच्या फाटीर बसलो आनी हती उदकांत पेंवून हती पलतडी गेलो आनी मागीर दोगी जाण फुडें गेले. रुखा कडेन पावले. रूख तरी व्हडलो जैत, व्हडलो रूख, फळां एकदम वयर आसात. हतीन रूख हालोवपाक पळयलें, जायना, कांय फळां मेळ्ळीं ना. तेन्ना माकड म्हणटा, तूं हांगा राव. माकड वयर चडलो रुखाचेर
कांय फळां घेवन आयलो सकयल आनी आतां परत्यान दोगी जाण फाटीं आयले न्हंय कडेन पावले माकड हतीच्या फाटीर बसलो आनी हती न्हंय पेंवून मागीर दोगी जाण गुगी कडेन आयले आनी फळां हाडून गुगीक दिली माकडान म्हणलें हीं फळां हांवें हाडल्यान हांवें काडल्यान तेन्ना हती म्हणटा पूण हाका न्हंयचे पलतडी वचूंक हांवें आदार केल्लो नाजाल्यार हाका न्हंयचे पलतडी वचूंक जावचें नासलें आनी फळां मेळचीं नासलीं पूण हांवें तितलोच गरजेचो तेन्ना ती घूग तांकां म्हणटा इश्टानो तुमच्या दोगांय थंय ताकत आसा ही फळां हाडूंक दोगांयचो हातभार लागला हतीन न्हंयचे पलतडी वचूंक माकडाक आदार केलो आनी माकडान रुखार चडून फळां काडलीं म्हूण कोणा एकट्याक लागून ही फळां म्हज्या हातांत पावलीं ना तुमच्या दोगांयचो हाज्या फाटल्यान घाम आसा आनी तुमी वेळ घाल्लो आसा जेन्ना एका पंगडांत आमी वावुरता तेन्ना आमी जायतें करूंक पावता आमी एक एकलीं वावर करूंक शकता ना अशें कांय ना पूण जेन्ना पंगडान वावर करचो आसता तो कठीण आसता कित्याक थंय सोडदोड आसा हांव सांगता तें तूं आयक म्हणल्यार जायना म्हाका आपल्या दर फावटी हांगा हे रेकॉर्डिंगाक येताना फोन करचो पडटा CCRTVच्या मनशांक चड करून दादाक आनी विचारचें पडटा मागीर दादा म्हणटा फादर ना आज जायना आज एडिटींग आसा आनी कितें आसा अडचणी आसात हांवें म्हणूंक जायना ना ना आज जावंक जाय ना जाल्यार तो हांव CCRTV कडेन सहकार दिवचो ना अशें म्हणूंक जायना सहकारानच आमचें काम घडटा म्हणटच आज आमी हे 500 सिंपेंतलीं मोतयां तुमचे मुखार दवरता तर जाल्यार हाचें जैत CCRTVच्या पंगडाचें म्हणटच CCRTVक हांव उपकारी हांव तांचें दिनवासतां आनी देवान जर म्हाका बरी भलायकी दिली आनी थोडी सिंपेंतलीं मोतयां तुमकां दितलो आनी फुडें वयतलीं देखून ह्या व्हिडिओक हांवें नांव दिलां 500 ना बाद 500 ना बाद म्हणजे नॉट आउट ना बाद म्हणजे नॉट आउट आजून हांव आउट जावंक ना आजून देवाचें देण जिवंत आसा म्हणटच म्हणटा सिंपेंतलीं मोतयां पळयात CCRTVक तुमचो सहकार दियात तांकां आदार करात हाका लागून CCRTV मुखांत्र कोंकणी भास तुमचे मेरेन पावतली ती फुलतली आनी फळटली देव बरें करूं आनी मोग आसूं